हरिओम. भगवान वेदव्यासजीन 18 पुराणां रचलीं. प्रत्येक पुराणान अनेक गोष्टी आसात ज्यो मनशाक नितिमत्ता, सत्सद विवेक बुद्धी, मनीसपण कशें जगचें हाजें एक ताणें आमकां इलॅबोरेट अशें आमकां सगळें ज्ञान तातूंत भितर बरोवन दवरलां. पूण ताकाय घडये कळूं आयलां आसतलें की मनशाक कलियुगान ती पुराणां वाचपाक वेळूय ना आनी तितली उमेदूय आसपाना. म्हणून ताणें लास्टाक 2 ओळी बरयल्यो. तातूंत त्या सगळ्या पुराणाचें सार आसा. मनशान रानवटीपणां सोडून सुसंस्कृत कशें वागचें हें त्या सगळ्या पुराणांनी आमकां सांगलां. पूण ह्यो 2 ओळी खूब म्हत्वाच्यो आसा की जर आमच्यांनी शक्य आसा जाल्यार कोणीय अडचणीन आसा, अडचणीन आमी कोणाकूय जर मदत करपाक शकता जाल्यार आमी करचें आनी तातूंतल्यान आमकां पुण्य मेळटा. आनी शक्य ते भशेन आमी कोणाक आमचे खातीर कसलोच त्रास आनी पिडा दिवची न्ही. कित्याक आमचे खातीर जर कोणाच्याय दोळ्यान दुकां आयलीं, कोणाकूय जर मनान त्रास जालो जाल्यार तें आमकां पाप लागता. सो हे 2 ओळी आसात ह्या श्लोकान. 18 पुराणेषु व्यासस्य वचनद्वयम् परोपकारः पुण्याय पापाय परपीडनम्. सो आनी जरी तुमकां खंयचेंच पुराण वाचपाक टायम ना, कांयच करपाक ना जाल्यार ह्यो 2 ओळी तुमी लक्षांत दवरात आनी त्या भशेन वागपाचो प्रयत्न करात. हरि ओम.